सनद बिल्डर्स अँड डेव्हलपर्स. घर स्वप्ना पलीकडचे. फ्लॅट प्राइसेस स्टार्टिंग at just 14.5 lakh near Dodamark Court, 800 meters from. नाव सांगतले. म्हजें नांव अद्वय मडकेकर, हांव जिमाचो ओनर. तुमी आज ब्लड डोनेशन ड्रायव्ह कित्याक ऑर्गनायज ब्लड डोनेशन ड्रायव्ह करपाचें एकूच कारण म्हणजे आतां वॅक्सिनेशन चालू जाता फॉर द यूथ वीच इज फ्रॉम एज ऑफ 18 to 44. आनी आमी पळयलां की चडशे डोनर्स आसा ते हेच एजीचे भितर आसता, म्हणजे 18 ते 44, 45चे मदीं. सो आनी एकदां वॅक्सिनेशन घेतलें की तुमकां 3 म्हयने आमचे ब्लड दिवपाक मेळना. सो ताजेच खातीर आमी चिंतलें की युथांनी और भुरग्यांनी कोण घेता वॅक्सिन घेता तेंच्या पयलीं तेंच्यांनी एक ब्लड दिवचें. सो एक अशें चिंतलें, एक हें आयलो, थॉट आयलो की जिमानूच करया. आनी आतां जिमूय बंद आसा आमचें कित्याक लॉकडावन. सो आमी पयलीं एक प्लॅन केल्लो की जिमान करपाचो, आनी तेन्नाच आतां दीस लॉकडावनूय जालो आनी जिमूय बंद आसा. सो एक आमकां एक वेन्यू बरो मेळ्ळो, एक हायजिनीक प्लेस. एक लोकांक आतां कितें, एक लोकांक भंय आसा की खंय तरी आतां हॉस्पिटलान गेल्यार कोवीड जावपाक शकता नाजाल्यार आनी कितें जाता. सो आमी हांगा कितें केलें, एक बॅच वायज सिस्टमान आमी सारकें 4 लोकांच्या बॅचांनीच आपयलां. आनी तशें तुमी पळयलां आसतना हांगा की 4 जाणां येता, 4 जाणां ब्लड दिता. तातूंत एक आमी हांगा हायजिनी मेंटेन केला आनी एक SOP आसता कोविडाची, तेही आमी सगळे स्ट्रिक्टली फॉलो केला. कसो रिस्पॉन्स मेळ्ळा तुका सकाळच्यान आमी आतां 8 चालू केलें आनी 8च्यान फ्रॉम 8 o'clock टील नाव एक खूबच बरो रिस्पॉन्स आसा. यूथ म्हणजे स्वता अशें येता आनी हांव युथा कडेन रिक्वेस्ट करता तुमचे थ्रू मिडियमांतल्यान की समज हेज्या फुडें आनी खंय ब्लड डोनेशन ड्रायव्ह आसा ऑर खंय हॉस्पिटलान वचचें, फाटीं सरनाकात, फुडें सरात. आनी आमी आयचो रिस्पॉन्स पळोवन आमी चिंतलां की आमी परतो आनीक ऑर्गनायज करपाचो ड्रायव्ह, मे बी नॅक्स्ट वीक, कमींग वीक. कित्याक रिस्पॉन्स जाता तितलो आमकां मोटिवेट जाता, कित्याक आमकांय बरें दिसता की बाबा यूथ खरें फुडें सरता और लोक फुडें येता ब्लड दिवपाक. आमचें एक हें आसतलें की सॅनिटायझेशन आनी SOP फॉलो करूनूच करतले. सो लोकांक कोणाक भिवपाची गरज ना. तुमी जशें पळयलां आसतलें की आमचे भितर कोणी सरलो की आमी तांकां पयलीं सॅनिटायज करता. इवन एवरीथींग आमचे आतां जीम सुद्दां आमी प्रिमायसीस काल सॅनिटायज अख्खे केल्ले, आजूय परते सॅनिटायज केल्ले आसा. सो वी आर ट्रायींग आवर बेस्ट टू कीप द प्रिमायसीस व्हेरी क्लीन एंड हायजीन. सो कोणीय आतां भिवपा जायना की बाबा रक्त दिवपा जाय. आमची म्हाका दिसता ड्युटी की सगळे युथांनी फुडें सरून ब्लड दिवपा जाय. कित्याक आमी समज फुडें सरले जाल्यार आमी एक सोसायटी खातीर म्हणपाक शकना, आमी दुसऱ्यांक ब्लेम केलें हें जायना तें जायना अशें जावपाक जायना. सो ताजेच खातीर आमी परतो अपील करता की सगळे युथांनी चडांत चड तुमी वॅक्सीन घेवचे पयलीं फुडें सरा आनी ब्लड दिया. What's your name? Isha. Yeah. So why did you come today for this blood donation drive that is organized by Mercedes Health Club? So I think even the blood banks need to have their storage of blood enough, and because of COVID, I think people are scared for 1 year and not donating blood. So I think that's important that we keep donating blood and keep the blood bank keep going, so that whenever someone is in requirement, they really have somewhere to go to. So what is the message that you are going to give to the youth today? I think everyone should come up, whoever is fit enough and are eligible for donating blood, they should come and donate blood. Because once they take the vaccine again for COVID, for a few months they'll not be able to donate blood. So I think this is the right time that they should volunteer themselves and come and donate blood. बेळगाव सारखी शॉपिंग आता गोंयान शक्य फक्त बॉम्बे बाजारान. बॉम्बे बाजार घेऊन आयला तरेकवार प्रकारच्यो साड्यो, लग्न समारंभ आणि वेगवेगळ्या सुवाळ्या खातीर खास साड्यो. त्याचबरोबर गिफ्ट करपाक 300 रुपयांच्यान साड्यो, सिल्क साडी 900 रुपयांच्यान सुरुवात आणि लेहंगा 3000च्या रेंजी पासून सुरुवात. शिलाई आणि एम्ब्रॉयडरीची खास सोय. तर आयजूच भेट दियात बॉम्बे बाजार, 18 जून रोड, पणजी. प्राचीन आणि कलात्मक वस्तूंचो खजिनो जे तुमच्या घरात घरपण हाडटले. देवी देवतांच्यो मूर्त्यो असो किंवा पूजेचे सामान, शोपीस असो किंवा तरेकवार प्रकारच्यो शोभेच्यो वस्तू, गिफ्ट करात किंवा स्वतःचे घर सजयात. आमचे डिझायनर शॉल आणि हँडीक्राफ्ट पळोवपाक मुजरत यात. आमचो पत्तो बॉम्बे बाजार, डिपार्टमेंटल स्टोर, 18 जून रोड, पणजी. Handicraft shopping only at Bombay Bazaar.